सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी इज्रायलाचेर झूज करूंक फिलिस्तेव तयार जाले. इज्रायल ताचे लागीं झुजूंक भायर सरलो. इज्रायलांनी एबेझनरा लागीं आपलें पेणें केलें आनी फिलिस्तेवांनी आफेक म्हणल्यार आपले तंबू ताणले. फिलिस्तेवांनी इज्रायला विरुद्ध आपली फौज मांडली आनी कडक झूज पेट्टोच फिलिस्तेवांनी इज्रायलाचेर जैत व्हेलें. हांचे फौजींतल्या सुमार 4000 सैनिकांक झुजा मैदानार मारून उडयले. पेन्ने केल्ले सुवातेर फौज परतली आनी इज्रायलाच्या जाणट्यांनी म्हणलें, फिलिस्तेवांनी आमचेर जैत व्हरूंक सर्वेस्परान कशें निर्मिलें? सिलो थावन सर्वेस्पराच्या कराराची आर्क पेट हाडुया. दुस्मानाच्या हातांतली आमकां निवारूंक ती आर्क पेट आमचे मदें येवन रावूं. हें आयकून पोटजेन आपल्या म्हणण्यारी सिलोक धाडले आनी थंय थावन केरुबींचेर बसलेल्या दोलबारांच्या सर्वेस्पराची आर्क पेट हाडली. देवाचे आर्क पेटी बराबर एलीची दोगूय पूत होफनी आनी फिनायस आयले. पेन्ने केल्ल्या जाग्यार आर्क पेट पावतोच इज्रायलान एक व्हड हुयेल मारली आनी तिणें प्रितूम गाजली. फिलिस्तेवांनी हुयेलीच्यो आवाज आयकून म्हणलें, हेब्रेवांच्या पेन्यान ह्यो हुयेली कित्याक? सर्वेस्पराची आर्क पेट पेणे केल्ले मैदानार हाडल्या म्हूण तांकां कळोन आयलें. हाका लागून फिलिस्तेव भियेले आनी तांणी म्हणलें, देव पेडण्या मैदानार आयला. I सायबा, हाचे आदीं अशें कदींच घडोंक ना. I सायबा, ह्या सोड बोलिश देवाच्या हातांतली कोण आमकां निवारीत? ह्याच देवान नश्टाचेर नश्ट धाडून इजिप्ताचेर निसणटण केलें. फिलिस्तेवानो, धीर घेयात आनी तुमचें बळ दाखयात, नाजाल्यार जशें हेब्रो तुमचे चाकर जाल्यात तशेंच तुमी तांचे चाकर जातल्यात. खणेगान झुजारी कशे लढाय करात. हे परी फिलिस्तेवांनी झूज मांडलें. इज्रायलाची फौज हारवली आनी एक एक एकलो आपआपल्या तंबून पळून गेलो. मारामारी इतली व्हड जाली की इज्रायलाचे 30,000 पांय सैनीक मरून पडले. देवाची आर्क पेटूय दुस्मानांच्या ताब्यांत पडली. एलीचे दोगूय पूत होफनी आनी फिनायस मेले. देवाचें उतर हें. देवाचे बोट उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. तुज्याच मोगा खातीर आमकां निवार सर्वेस्परा. पूण आतां तुवें आमकां सोडलेय आनी लोचेक घालेय. आमच्या फौजा फुडें तूं आतां वचनाय. आमच्या शत्रूंक आमची दुस्पोट करूंक दिताय आनी आमचो द्वेस दवरतल्यांक जाय तशें आमचें लुटूंक सोदताय. जबाब, तुज्याच मोगा खातीर आमकां निवार सर्वेस्परा. तुवें निर्मिल्लें म्हूण आमचे शेजारी आमच्यो करतात मस्कऱ्यो आनी भोंवतणचो लोक सगलो आमची खेबाडां फोकाणां करता. राष्ट्रा मदें तूं आमचेर गोपां मारूंक दिताय आनी आमकां पळयना फुडें लोक आपली तकली हालोवन चल्लो. सबाब, तुज्याच मोगा खातीर आमकां निवार सर्वेस्परा. उठ सायबा, न्हिदल्याय कित्याक? जागो जा, आमकां सदांकाळ परो घालूं नाका. कित्याक म्हूण तुजें तोंड धांपून दवरल्याय? आमचें दोलदीरपण आनी तोळे मळे कसो विसरताय? जबाब, तुज्याच मोगा खातीर आमकां निवार सर्वेस्परा. Solves soy, soy, solves soy, solves soy, soy. जेजू स्वर्गराजाचें शुभ वर्तमान परगट्टालो आनी सगल्या जिनसाचो पिडा रोग बरो करतालो. Sol vespora soy soy sol vespora soy sol vespora soy soy sol vespora soy soy sol vespora soy sol vespora soy soy. मार्कू परमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. एक कोडकार जेजू सरशीं उपकार मागूंक आयलो आनी दिमी घालून ताणें म्हणलें, तुका कशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. ताचे चुरचुरे धरून जेजून आपलो हात विस्तारलो आनी तो ताका लावन म्हणलें, होय, म्हाका खोशी आसा, तूं नितळ जा. आनी अशें म्हणना फुडें ताचें कोड नाच जालें आनी तो नितळ जालो. जेजून ताका वेगींच धाडलो आनी खोऱ्यान म्हणलें, पळय, कोणाकूच हें सांगूं नाका, पूण वच आनी तुजें आंग याज्ञिकाक दाखय आनी तूं नितळ जालाय म्हूण सगल्यांक गवायकेची खुणां दिवंक मोजेजान फर्मायलेलें दान भेटय. तो गेलो, पूण ही खबर अशे भाशेन परगटूंक आनी सगल्यांक सांगूंक लागलो. जेजूची उक्ती खंयच्याच नोंगरांत वचूंक जायना जालें आनी भायर एकसुरे सुवातेचेर ताका रावचें पडलें. तरी आसतना सगळे कुडीचो लोक ताचेशी येतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ. होय, म्हाका खुशी आसा, नितळ जा. नियाळाक आदार. कोडकार भावाटान आनी दुबावा विरेत विचारता देखून जेजू काकलूत दया धरून कोडकाराक बरो करता. ही गोडणी जेजूचे मोवाळ दयाळ काळीज पुर्जेक उक्तें करता. कोश्टावलोले वसाची पिडेक वो कोड जालोल्या सोवें लागीं येवंक जेजू भियेना वो लजेना. जेजूची खुशी आनी काकलुतसार काळीज आमकां बापाचें उदारपण आनी आसणें दाखोळ करता. आयचे पयले वाचपांत इस्रायल झुजारी आनी फेलिस्तेवकारां मदें झूज जालेलें आमकां आयकूंक मेळटा. इस्रायल देव आपल्या सांगाता आसा हें विसरोन ताणें आर्कपेकीत वेंग मारून देव जैत दितलो म्हूण चिंताले, पूण तांचें काळीज देवा कडसून पयस आसलें ते पासत त्या दुस्माना कडल्यान हारले. देव आमकांय उलो मारता, भायल्यो वस्तू दबाजो आनी सुंबूर सुंबूरबिनाक अर्थ आसचो ना जरी आमी देवाचें आयकनात वा ताचे उतरां प्रमाणे जियेनात जाल्यार. तर देव आमकां आपल्याचेर विस्वास धरून दुसऱ्या सवय मोगाळ दयाळ जावंक आपयता. तर आयज आमचो थाराव जावन दी, दर घडयेक भायल्या वस्तूंचेर व परंपराचेर न्हय, पूण देवाचेर विस्वास धरून जिवंक वावुरया.